सुनीता सावंताचो ट्रान्सफर जाता. This is a very strange case, Pramod, because एक ट्रान्सफर इतलो अर्जंट जालो, वायरलेस मेसेजीचेर ट्रान्सफर जालो एसपीचो, एसपीचो, and there is no particular reason of the transfer. Nobody knows why exactly is the transfer, although journalist will know what the transfer is about. So तितून भितर एक सुनीता सावंतान एक ऑर्डर दिल्ली आपल्या ऑफिसरांक की that I need a survey of Bajrang Dal leaders आनी आपणाक तो 2 दिसां भितर रिपोर्ट जाय म्हणून आशिल्लो. सो ते 2 दीस जावचे पयलीं ताका तो ट्रान्सफर आयलो आनी ट्रान्सफर असो आयलो की ताबडतोब सारको तुका आनी लेटर टायप करपाचो टायम ना, वायरलेस मॅसेज मारून ताबडतोब ट्रान्सफर केलो. That is very sad. That is very sad because एक officer at this level, SP level, should have got an honorable kind of a transfer where I mean, and the worst part is 2 days prior she has been awarded on the best officer for handling the election. The election, yeah, best officer award dila, and 2 days later you are just kicking her out. And right now without any posting. Follow the law. So लोकीक बाब दुसरी गजाल जी आमी आयकतात एक हें बजरंग दलाचें कारण जें सद्या बोवाळ चल्लो तो, दुसरें की तिणें एका मंत्र्याकय सांगलें म्हणून की I will follow the law म्हणून, आनी तेय आंगार आयले. दोन गजाली आहा. दोन गजाली आहा. जोएल बाबान सांगलें ती काय म्हणजे खंयची ते एक्चुअल रिजन ते कळना, एक खंयची तरी मिसलीड करपाक आसपाक शकता. एक एक केसीन जेन्ना एस पी कायदो म्हणजे प्रॉपर प्रोसिजर फॉलो करून बाबा नोटीस धाडपाक जाय, मागीर अरेस्टाचो वॉरंट धाडपाक करपाक वयता, जाल्यार एका मंत्र्याक दिसता की तो आतां उखलपाक जाय, आतां अरेस्ट जावपाक जाय, अरेस्ट कर, आनी ना म्हणून तो मागीर आपलो सगळो पावर यूज करता अशें आयकता. तेणी फूल पावर यूज केलो आनी ही गजाल घडली म्हणून ट्रान्सफराची. पण नो, तितून भितर एकूच वन पॉयंट here, समज तशेंच जालें, what he is saying maybe whatever he is saying, खंयची case that cannot be leading to such an urgency of transfer. Type करपाक सुद्दां टायम ना. कशें जालें तू you are overnight transferring that person, means like you are not even giving few hours. तो म्हणपाक लागलो तो इतलो फुर्योज जालो मंत्री because SP was telling him I am following the law. That is fine. म्हणतो आमी सारकें तुवें आमकां अशें फॉलो the लॉचेर व्हरून सोडलें की हांव आतां तेंच धरून बसलां, तकलेंतल्यानूच वतना म्हज्या फॉलो the law. Okay, सो हो जो मंत्र्याची गजाल आसा, मंत्री इतलो पिकार जालो पुलीस ऑफिसरान सांगलें म्हणून की आपूण कायदो केस तेजे पर्सनल फॅमिली मेंबर जेन्युइनूय आसा, केस जेन्युइनूय आसा, हांव ना म्हणना. तेजी मातशी हिस्ट्री पळयत जाल्यार तशी ती जेन्युइन केस कशी दिसता, पण कितली जेन्युइन आसता कायदो फॉलो करून करपाक जाय. केस कितली सिरियस आहा त्या पद्दतीन नोटीस वयता, त्या कोणाक खंयच्या टायमार रातोरात वचून अरेस्ट करपाक जाय त्या केसीन ते करतले. जे ज्या केसीनी तुका गरज ना दुसरे पद्दतीन दुसरे प्रोसिजर आहा फॉलो करपाक ते पुलिसाक करचें पडटा. ह्या केसीन तशेंच जालें म्हणून कळटा की पुलीस एस पी आहा तेणी कायदो फॉलो करपाचें प्रोसिजर फॉलो करपाचें ठरयलें आनी मंत्र्याक जाय आसलें की एकदांचो उखलून हाडा आनी घाला भितर. बरोबर. सो हे जेन्ना जालें ना तेन्ना तो प्रेशर बिल्डअप केलो, आपलें आयकना. But Pramod, again, here investigating officer comes into play immediately. SP doesn't come into the play. Directly SP doesn't come into the play. घडये जाल्लें आसपाक शकता. मंत्र्यान सांगलें इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसराक उखल, आनी ताणें एसपीक सांगलें आपूण उखलना, आनी एसपीन सांगलें बाबा तूं उखलपाक शकना कायद्या प्रमाणे अशें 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 अशें. This thing will not escalate to the SP level. तूं म्हणटा टायप करपाक टायम ना, हाजे फाटल्यान म्हणटा हाज्याकी चड कारण आहा. तर फायनल तूं जज आमचो. सुनीता सावंत ट्रान्सफर कित्याक? Sunita Sawant one of the best best officer म्हणून ह्या रावंड टेबलाचेर कोणूच डिनाय करूं शकना. आनी म्हाका दिसता की सरकारान आत्मविचार करपाक जाय. दे करेक्शन मेजर्स आसता प्रत्येक गजालीक. जर सुनीतान कितें केलां आसत म्हणजे एक एक्शन घेतली आसत आनी कोणाची भावना जर दुखावल्या आसत, हर्ट जाल्या आसत जाल्यार विचार येता आशिल्ले. अशे पद्दतीन हे गोंयच्या ऑफिसरांक तुमी रातच्या 11 वरांची कॅबीन सोडपाक बी सांगता, हे सामकें दुर्दैवी गजाल. हांव काय IPS IAS ऑफिसराक केन्ना काय म्हणना, कारण ते 4-5 राज्यां भोंवून तांकां एक्सपिरियन्स आसता. पूण हांव सदांच म्हणटा की कलेक्टर आनी नॉर्थ आनी सावथ SP post हे गोंयच्या ऑफिसरां कडेन आसचे. सरकारान तेजेर अजून विचार करपाक काय जावना अजून. आनी क्रायम ब्रांचान जेन्ना तो कोण पळोवन गेल्लो सिद्दीकी सुलेमान, तेन्ना आमी क्रायम ब्रांच एसपीची आमी पार्टनर करून सगळ्यांनी केल्ली आसा, because तेजी काय फॉल्ट नाशिल्ली, तांकां ट्रान्सफर केली तेजी जावना न्ही. सो बारीकश्या गजाली खातीर तुमी ऑफिसरांचे बळी दिवं नाका.